नमस्कार, गोवा टुनायट स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरादी हेडलायन्स. पंचायत वेंचणुकाच्या अर्जाची छाननी 14 अर्ज भायर. बार्देशांतले सगळ्यांत चड 5 अर्ज अपात्र, 5723 अर्ज व्हॅलिड. फाल्यां उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाचो दीस, 10 तारखेक मतदान. आरोग्य खात्याची मंकीपॉक्स तयारी. जिल्लो उपजिल्लो हॉस्पिटलांनी 2-2 खाटी. कोवीड शिष्टाचार पाळात, आरोग्य खात्याचो उलो. केंद्राचो राज्यांक अलर्ट. मोदी एट 20 पुस्तकाचेर पणजे बीजेपीन घडोवन हाडलें चर्चासत्र. नरेंद्र मोदीच्या 20 वर्साच्या राजकीय कारकिर्दीत गुजराताची उदरगत, भारतात संवसारीक शक्त म्हणून मेळ्ळो मान, मानेस्त उलयले. आता ऑनलायन ट्रेड लायसन्स, बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेटाचेर आसतली डिजिटल सय. शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणेची घोशणा. एकोणीसशे 99तल्या ऑपरेशन विजयाच्या जैताची 23 वर्सां भारतान मनयलो कारगिल विजय दीस. लडाखांतल्या द्रास ते गोंय मेरेन प्राणहुती दिल्ल्या हुतात्म्यांक आर्गां. नॅशनल हेराल्ड केशीत काँग्रेसीची मुखेली सोनिया गांधी आज परत ईडी मुखार. गेल्या बिरेस्तारा 3 वरां केली चौकशी. गांधीची चौकशी करता म्हणून काँग्रेसवाले देशभर सत्याग्रहार. आनी जाता तितलो सौर ऊर्जेचेर भर दियात, वीज मंत्री सुदिन ढवळीकाराचो पेडण्या वीज महोत्सवाक उलो. शेतकाऱ्यांक सोलर पंप वापरपाचो सल्लो, सरकार दिता 90% सबसिडी. एकशे 86 पंचायत वेंचणुकां खातीर आयिल्ल्या उमेदवारी अर्जांतले 14 भायर पडले. बार्देशांतले सगळ्यांत चड 5 अर्ज भायर, फोंड्यांतले 3 जाल्यार सत्तरींतले 2 अर्ज भायर. पेडणे, दिवचल, तिसवाडींतले दरेकी 1-1 अर्ज अपात्र. 5723 उमेदवारांचे अर्ज व्हॅलिड थारले. फाल्यां बुधवारा उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाचो दीस. उपरांत फायनल लिस्ट डिक्लेअर जातलें. 10 ऑगस्टाक मतदान जातलें. 186 पंचायतींनी जे अर्ज येयल्ले पंचायतच्या इलेक्शना खातीर तितूंतले आयज स्क्रुटिनी जाली. गोंयभर सगल्या सगळे तालुक्यांनी स्क्रुटिनी जाली. तितून 5723 अर्ज व्हॅलिड धरले आनी 14 अर्ज रिजेक्ट केले आयचे स्क्रुटिनीन. आनी आयचो जर डेटा आमकां मेळ्ळा तो घेतलो जाल्यार 30 जाण अनओपोज ह्या इलेक्शनाक जिखले. आमी तालुका वायज गेले जाल्यार सांगें, धारबांदोडा, मार्मगांव, फोंड्या ह्या 4 तालुक्यांनी अनओपोज कोण ना. सगळे हितून इलेक्शन आसतलें सगळे वार्डांनी, सगळे पंचायतीच्या. मागीर जर जे अनओपोज आसा ते पळोवपाक गेले जाल्यार केपें, कावरेपिल्ला पंचायतीन 1 अनओपोज, एके वार्डान अनओपोज जिखला. पेडणे 2 अशे, पेडणे तालुक्यांतले 2 पंचायतींनी 2 अशे अनओपोज आहा. तिसवाडी 3 आहा, सत्तरी 6 जाण अनओपोज जिखल्या. बिचोली तालुक्यांतले पंचायतींनी 5 जाण, काणकोणा एके पंचायतींतल्या एके वार्डान अनओपोज जिखला, बार्देजान 3 जाण, 3 जाण आनी साश्टीन 9 जाण अशे टोटल 30 जाण अनओपोज आतां पर्यंत जिखल्या. आमी एक डेटा दितलो पळयत जाल्यार बार्देजांतली जी नादोरा पंचायत आहा तितूंतले वार्ड 3, 4 आनी 5 ह्या फाटोफाट आशिल्ल्या वार्डांनी तिनूय वार्डांनी अनओपोज ते जिखल्या. तशेंच साश्टींतल्या चांदोर, कावोरी पंचायतींतले वार्ड 4, 5 आनी 6 ह्या फाटोफाट जे वार्ड येता ह्या तिनूय हितूनी अनओपोज तेजे कॅन्डिडेट जिखल्या. आतां फाल्यां तेजे विड्रॉलाचो प्रोसिजर आसतलो. विड्रॉलाचो प्रोसिजरा जाल्या उपरांत आनिकूय अनओपोज जिखपाचें जे प्रमाण आनीकूय वाडपाक शकता. खूब कडेन अशें 2-2 बी आहा ते विड्रॉल जावन एक पळय ते अनओपोज जिखपाक शकता. ते आतां फाल्यांचो जेन्ना विड्रॉल टायमींग सोंपतलो तेजे उपरांत तें चित्र स्पश्ट जातलें. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. मंकीपॉक्साच्या फाटभुंयेर आरोग्य खात्यान तयारी दवरल्या. जिल्लो आनी उपजिल्लो हॉस्पिटलांनी मंकीपॉक्साच्या दुबावीत केसी खातीर 2-2 खाटी दवरल्यात म्हणून आरोग्य खात्याच्या IDSP सेलाचो दोतोर प्रशांत सूर्यवंशी सांगता. कोविडा खातीर शिष्टाचार पाळटात तोच पाळपाचो. भारतात मंकीपॉक्साची 4थी केस, केंद्राचो राज्यांक अलर्ट. We are ready, we are geared up to tackle monkeypox in the state of Goa. Any suspect जर कोण आसा, सध्या आमी आमच्या ऑलरेडी आमी पूर्ण आमच्या सेंटराक डायरेक्शन्स दिल्ले आसा. We have already told everyone and that order has already been issued that our both district hospital, our both sub district hospital, our all the CHCs and sub district hospital Chicalim आनी PHC Cansaulim already तांकां सगळ्यांक आमी 2-2 बेड आयडेंटिफाय करून दवरपाक सांगला. आमकां जर खंय खंयच्यानी सस्पेक्ट केस मेळ्ळे, if it is traveller from international traveller, from domestic traveller, if somebody has travelled, somebody just informs that this is a suspect case, that particular patient will be admitted in this particular hospitals as a suspect case आणि मागीर थंयच्यान आमी तेंचे सॅम्पल धाडटले NIV Pune खातीर. लोकांच्या खातीर, कम्युनिटी खातीर सांगपा खातीर म्हणल्यार जे आमी कोविडाक लागून करताले, ओके, तो सगळो तुमी लायक हँड वॉशिंग टेक्निक्स हे सगळे करूंकूच जाय युजली. आनी चडांत चड केस जे आसा आतां तेजो ट्रान्समिशन रूट्स जे आसा, ओके, एक म्हणल्यार जे आतां सद्या इन्व्हेस्टिगेशनान आढळून आयला is about sexual route transmission. So it can transmit through sexual route, that is one thing. A prolonged contact, face to face contact जर आसा, ओके, सपोज आतां हेल्थकेअर वर्कराचे जर आमी घेता, तर if healthcare is wearing a proper PPE, healthcare worker एक पेशंट आयलो आनी प्रॉपर पीपीई घेवन ताका जर हँडल करता, then the chances are very less. If a prolonged contact is there where there is no PPE, then maybe the chances are there of transmitting. Another is like skin to skin, जेन्ना लिजनाचे तेका जर लिजन आसा, तेका रॅश बारीक आसा पॅप्यूल, आनी तेची जर हे जर लिजन टू लिजन कॉन्टॅक्ट जर जाले, skin to skin contact, then also chances are there. Okay, for the public सांगपाक शकता की सध्या तुमी इतलो असो भयाचो काय भिवपाची गरज ना, भयाचो काय प्रश्न ना. Modi at 20 dreams meet delivery पुस्तकाचेर बीजेपीची देशभर चर्चा सत्रां पणजे जाले. नरेंद्र मोदी हांचे गुजराताचे मुखेलमंत्री भारताचे प्रधानमंत्री म्हणून 8 वर्सांच्या कार्यकाळात गुजराताची जाल्ली उदरगत ते भारताचो संवसारीक पावंड्यार वाडिल्लो मान सन्मान, देश प्रथम हें धोरण ते आंतरराष्ट्रीय डिप्लोमसी मेरेन खाशेलपणाचो मानेस्तांनी उल्लेख केलो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत प्रधानमंत्री मोदी हाचे अंत्योदय तत्व आनी नवभारत मिशनाचेर उलयलो. आणि ह्या देशाची प्रतिमा म्हणजे विश्वगुरू जावपाच्या दृष्टीन इतकी वर्सां जे म्हणटाले की भारत देश विश्वगुरू जावपाच्या वटेन फुडें वता, माननीय मोदीजी ती स्टेप गाठपाक सुरवात केल्ली आसा. आज वर्ल्ड लिडर म्हणून माननीय मोदीजी इमर्ज जायत आसा आनी म्हाका दिसता आनी ते जर जातले आसत जाल्यार आमी थोडोसो जो सपोर्ट आमच्या वाटेंतल्यान जो दिवपाक जाय तो दिवपाची गरज आसा. म्हणजे डिफरंट ऑथर्स हेंच्यांनी मोदीचेर बरयल्ले, जे अमित शाह अजीत डोल सांगलेत, बट सद्गुरूंनी बरयल्लो चॅप्टर जो आसा होय तितकोच इम्पॉर्टंट आसा. पी व्ही सिंधू सारकेल्या युथ पासून सद्गुरू पर्यंत ह्या सगळ्यांनी माननीय मोदीजीचेर वेगवेगळ्या विशयाचेर म्हणजे एकूय टॉपीक असो उरूंक ना की जेका टच करूंक ना. म्हणजे युथ आयकॉन पासून ते टॅक्नॉलॉजी पर्यंत, एग्रीकल्चर पासून ती नॅशनल पॉलिसी पर्यंत हे सगळे विशय ह्या बुकांतल्यान कव्हर केल्या. माननीय मोदीजीचे विजन तांच्यांनी लागच्यान पळयलें आनी माननीय मोदीजी हाजे विचार कशा पद्दतीन मांडटा हे जेन्ना तेंच्यांनी लागच्यान पळयलें आनी तेंच्यांनी आपल्या हातूंतल्यान ते विशय हे सगळे बरयले. हे इतक्याच खातीर बरयल्या की ह्याच्या बद्दलचो विचार सगळ्यांच्या पर्यंत पावचो म्हणून हो विचार बरयल्ले आसा. म्हणटा की अंत्योदय ह्या विचार तत्वाचेर हे सरकार चलता, हो देश चलता, राष्ट्र सर्वोपरी ह्या देशा विचाराचेर हे देश चलता. तीच विचारधारा घेवन आमी सगळे जाण तांच्या कामात थोडोसो हातभार लायतले. आमी म्हणटा की तांचो विजन जो आसा which is नवभारत निर्माण, हो देश जर नवीन जातलो आसत जाल्यार हांगसर स्किल इंडिया आसतलें, क्लीन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, स्टँडअप इंडिया आसतलें. हे सगळे मिशन हे मिशन मोडान चलपाक जाय जाल्यारूच पॉसिबल आसा. आनी हें काम एकट्या दुसऱ्याचें न्ही, हें काम फक्त माननीय पंतप्रधान आसत, खासदार आसत, आमदार आसत, मुख्यमंत्री आसत करूं शकतले अशें ना. नवभारत निर्माण करपाचें तेंचें स्वप्न जर आसत जाल्यार तें स्वप्न साकार करतले आसत जाल्यार ह्या देशांतल्या सगळ्या लोकांनी ताका हातभार लावचो पडटलो. Online trade licence, online birth आनी डेथ सर्टिफिकेट सुरू करता म्हणून शार उदरगत मंत्री विश्वजीत सांगता. सर्टिफिकेटाचेर खंय डिजिटल सय आसतली. ताणें खात्याचे सचीव आनी बाकीच्या अधिकाऱ्यां बरोबर बसका जाली. ट्रेड लायसन घेवंक खंय लोकांक बरोच वेळ लागतालो. आतां सगळीच प्रक्रिया ऑनलायन जाल्ल्यान खंय कळाव लागचो ना. पयलीं सगळ्या लोकांक एप्लिकेशन दिवन खंय टायम खूब भरपूर टायम लागतालो लोकांक एप्लिकेशन घेवपाक. पयले तूं थंय वचून ते डावनलोड करून ते सर्टिफिकाय करून ते सगळे तुमकां दिताले. आयज गरज ना. डिजिटल सरकारान आयज डिजिटल हें केल्लें आसा. म्हणजे सामान्य जनतेक डेथ एंड बर्थ सर्टिफिकेट जायती गोश्टी खातीर तेजी गरज पडटा. तुमी घरांतल्यानूच ते घेवं शकता. सिमिलरली ट्रेड लायसन्साचे विशय जायते डिपार्टमेंटाचे हांगा थंय भोव सगळे कडेन भोव आनी तेजे नंतर आमी ट्रेड लायसन्स आयज ट्रेड लायसन्साची फॉर्मेलिटी इतली सिम्प्लिफायड केल्ली आसा की ट्रेड लायसन्स आमी जे पास केला आयज तुम्ही ऑनलायन ते ट्रेड लायसन्स तुमकां पयशे भरून ते तुमी करूं शकता. नगरपालिकांक आतां सरकारान दिल्ल्या फंडाचो हिशोब दिवचो पडटलो म्हूण तो उलयला. प्रकल्पांतल्यान थारिल्ल्या प्रमाण येणावळ येता काय ना हाचोय रिपोर्ट तांकां दिवचो पडटलो म्हूण विश्वजितान सांगला. Streamlining of the function of the municipalities, taking into consideration all the rules, regulations and new जे कितें सर्क्युलर येता गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, कशे पयशे यूज करपाचे, कितें यूज करपाचे, ह्यो सगळ्यो गोश्टीचेर चर्चा जाल्ली आसा. आनी एक मिटींग आमी दवरतले विथ ऑल the chairperson, म्हणजे चेअरपर्सनाचे कितें व्यू आहा, तांकां अडचण खंय येता, तांकां खंय आमी मदत करूं शकता. त्याच बरोबर पयशे जे येता ते कित्या खातीर वापरूंक जाय, कशे वापरूंक जाय. प्रोजेक्ट्स थोडे कडेन बांदल्या पूण तेजे रेवेन्यू जनरेट आतां पर्यंत जावंक ना, म्हणून फंड युटिलायझेशन कशें दिवचें, ह्या सगळ्या गोश्टीचेर आमी एक फॉर्मेट करून आमी दर म्हयन्याक आमचे सेक्रेटरी अर्बन डेव्हलपमेंट वर्माजी, हांव, आमचे DMA आमी मिटींग आमी सीओचे घेतले दर म्हयने रिव्यू घेवपाक. त्याच बरोबर ऑडिटेड बॅलन्स शीट आमी तांकां सांगलां by next 30 days they should complete. आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की युटिलायझेशन सर्टिफिकेट मेळोंक नाल्यार पयशे आमी फुडें फुडलो इन्स्टॉलमेंट दिवपाक मुश्कील जातलें. सगळे सगळे म्युनिसिपालिटी प्रोजेक्ट दितना आमकां कितले तुमी रेवेन्यू जनरेट करूं शकता ह्या प्रोजेक्टांतल्यान ते डिटेल आमकां एटलिस्ट ब्रीफ तेजेर घालून दिवपाची गरज आसा म्हणून सांगलेलें आसा. आनी खुबशे कडेन प्रोजेक्ट तयार जाल्ले आसा पूण तेजे कांय ऑक्शनिंगूच जावंक ना. हे सगळे गोश्टीचेर एक ऑडीट घालपाचें आमी ठरयल्लें आसा. म्हणजे ऑडीट म्हणजे बाबा खंय खंयचे म्युनिसिपालिटीन आहा ते कितें प्रॉब्लम आहा, ह्यो सगळे प्रॉब्लम रिजॉल्व जावंक जाय, नाल्यार that will become a white elephant. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी ओमकार फळारी. आज देश 23वो कारगिल विजय दीस मनयता. 1999 जाल्ले ऑपरेशन विजयाच्या जैताचो हो दीस. 60 दीस सशस्त्र संघर्श करून घुसखोरांक फुडें करून घुसखोरी केल्ल्या पाकिस्तानी लश्कराक भारतीय सेनेन घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. नॅशनल हेराल्डाच्या मनी लॉन्ड्रिंग केशीत काँग्रेसीची मुखेली सोनिया गांधी परत ईडी मुखार. फाटल्या बिरेस्तारा ईडीन तिची 3 वरां चवकशी केल्ली. हे आदी जुनांत तिचो पूत काँग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधीची ईडीन 5 दीस आपोवन बसोवन चवकशी केल्या. गांधीची चवकशी करता म्हणून काँग्रेसवाल्यांचो देशभर सत्याग्रह. गोंयांतूय काँग्रेसवाले धरण्यार. गोंयकारांनी जाता तितली सौर ऊर्जा तयार करपाचेर भर दिवचो, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयला. पेडण्या उज्ज्वल भारत उज्ज्वल भविष्य वीज महोत्सवाक तो उलयतालो. शेतकारांनी खंय सोलर पंप वापरपाचे 90% सबसिडी मेळटा. पेडण्या मोठे मोठे प्रकल्प येतात. पेडणेकारांक लायट कमी पडूंक जायना म्हणून आमदार आर्लेकार उलयलो. जे प्रवीण आर्लेकाराच्या मनात आसा त्यो सगळ्यो गोष्टी पेडणे मतदारसंघात आनी मांद्रे मतदारसंघात नक्कीच जातल्यो ह्या बद्दल दुबाव. आज हे मुखार वता आसतना तुमचे कडेन मागता की सोलर एनर्जी मॅन्युफॅक्चरींग करपा खातीर मुखार सरा. तातूंत जवळ जवळ 50% पर्यंत सबसिडी आसा. इतलेंच न्हय, जे एग्रीकल्चरिस्ट आसा तांकां जे आमी पंप दिता ताजेर 90% सबसिडी आसा. आनी म्हाका दिसता हो जो पेडणे वाठार आसा तो मोर is agriculturist. तांचे कडेन मागता की तांणी हेच्या खातीर फुडें सरचें. जवळ जवळ 200 पंप आमकां गोंयांत सँक्शन आसा, इमिडिएट ताजो लाभ घेवचो आनी त्याच प्रमाणे प्रत्येक घरात जाता थंय सोलर पॅनल बसोवन सोलर एनर्जी कशी तयार जावंक शकता. आमी आतांच म्हटलें की तुमी म्हजो मुलाखत पळयल्या की एक शेत आसा 4000 स्क्वेअर मिटर, जाल्यार 4000 स्क्वेअर मिटरान जर वयर कांयच ना जाल्यार तुमी एका कॉर्नराक तुमचो ओन प्रोजेक्ट तयार करूं शकता. जो सोलर ताजो जो हे मेळटलो परतावो मेळटलो तो तुमकां मेळूंक शकता किंवा तुमी पयशान घेवन ते बिलिंगांतल्यान मायनस करूं शकता. पेडण्या सध्या मोपा धरून मोठे मोठे प्रकल्प येता. पेडणेकारांक लायट कमी पडपाक जायना म्हूण आमदार आर्लेकाराची मागणी. विजन ऑफ 2047 उज्ज्वल भारत उज्ज्वल भविष्य. आमचो सरकार बीजेपीचो खूब बरें काम करता आनी बीजेपी सरकार हो बारीक लोकांचे विचार करता आनी बारीक लोकांक कितें जाय आनी कितें नाका हे आमच्या बीजेपी सरकाराक खूब खबर आसा. तेका लागून आयज आमचो मोदी सरकार बरें काम करता आनी तो बारीक लोकांक पासून आयज ही वीज पावयता. आमच्या पेडण्यारूय खूब प्रकल्प जाता, तेका लागून आमच्या पेडणेकाराचेर लक्ष आसचें. कित्याक हांगा खबर आहा तुका इतले डेव्हलप जाता जाल्यार आमच्या लोकल लोकांक कांय त्रास जावंक जायना इतलो विचार करचो. कित्याक आमी जाता तितले अंडरग्रावंड केबलिंग, कित्याक आतां फुडें न्यू टॅक्नोलॉजी जातले, हे आतां खांबे आतां फुडें पॉप्युलेशन पेडण्यान वाडटलें. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगीमणी. विधानसभेत विरोधक म्हणपा सारको खंय एकलोच विजय. ठाम आनी अभ्यासू पद्दतीन लोकांचे प्रस्न मांडपी फक्त विजय. पक्षाच्या आमदाराक सर्टिफिकेट, स्वताक मोठो पक्ष म्हणपी काँग्रेस शेळेली. गोवा फॉरवर्डाचो काँग्रेसीचेर बाण. गोंयकारांनी गोवा फॉरवर्डाक तेंको दिवन ताक वाडोवची. येता वेंचणुकांनी गोवा फॉरवर्ड समविचारी प्रादेशीक पक्षा बरोबर. ज्या पक्षाचेर गोंयच्या जनतेन जबाबदारी दिल्ली की विरोधी पक्षाची भुमिका निभावपाची, ते आपल्याच्या सुंदोपसुंदीक आपल्याच्या झगड्यां भितर फक्त कशें खंय वचप आनी कितें सादोवप हातूंकच उरले. विजय सरदेसायान सांगिल्लें की 39 जरी सरकार सत्तेर उरले, आमदार उरले तरी एक आपूण एकटोच हें पुरो की जो विधानसभेक विरोधी पक्ष म्हूण हें करतलो म्हूण. आनीक ताणें तें प्रूव करून दाखयलें. इलेक्ट्रिकल पोलाचे स्कॅम, प्रायव्हेट फॉरेस्टाचे बाबतीत कितें कितें भानगड जाली ताजे, जुवारीच्या लँडाचे बाबतीत चालू आहा जे, आनी आयडीसीचे स्कॅम, अशे अनेक घोटाळे विधानसभेक चव्हाट्यार एकमेव आनी एकमेव आमदारान हाडले जे गोंयाचो इंट्रस्ट पळोवन विजय सरदेसाय. विरोधी पक्षाचो जो मोठो विरोधी पक्ष आहा तो तर न्हिदिल्लो आशिल्लो, ते एकमेकाक मेळनाशिल्ले आनी विधानसभेक तांची सुमार कामगिरी त्या हाजेर गोवा फॉरवर्डाची कामगिरी इतली आशिल्ली म्हण हांव विजय सरदेसायाचे पक्षाच्या वतीन, पक्षाच्या कार्यकारिणीच्या वतीन अभिनंदन करता. तेजे जे फायटींग स्पिरीट आसा हे खरें म्हणजे युथाक प्रेरणा दिवपा सारकें आसा. अपील करता गोंयच्या सगळ्या तरुण मंडळीक की आज खऱ्या अर्थान गरज आसा की गोवा फॉरवर्ड पार्टीक जॉयन जावन हे जे विजय बाबान जे गोंयकारांचे सामान्य विशय घेवन जे तडीक लावपाचो जो प्रयत्न केला तेंचे बरोबर वाटेकारी जावन एक रिजनल पार्टी असल्या कारणान आमकां खंयचें जर इलेक्शन आसलें जाल्यार आमची एक पार्टी म्हणून एक भुमिका आसता की आमी जे जे उमेदवार जे आमच्या समविचारी आसात जे रिजनल पार्टी जे धरून वयता आनी गोवा फॉरवर्ड ह्या फाटल्या निवडणुकीक जे जे आमकां कनेक्टेड लोक आसले जे आज उमेदवार म्हणून फुडें गेला तांकां आमी अवश्य सपोर्ट करतले. कारवार एक्सायज खात्यान गोंयचो 65 लिटर चोरयां सोरो जप्त केला. माजाळी चेकपोस्टार आनी कारवारा 2 घरांतल्यान सोरो जप्त केला. 2 जाणांक अटक केल्या तशेंच गाडी आनी टू व्हिलरूय ताब्यात घेतल्या. गाडयेंतल्यान खंय कारवारा सोरो ट्रान्सपोर्ट करताले. अबकारी आयुक्त कार्यालयाच्या विशेष पथकान आयज कारवारच्या 2 ठिकाणी आनी माजाळी चेकपोस्टाचेर कारवाई करून गोवा बनावटीचो सुमारे 65 लिटर हे सोरो जप्त केलो आसा. ह्या प्रकरणात कारवारच्या 2 जाणांक अटक केल्ली आसा. तशेंच एक दुचाकी आनी कार ह्या अबकारी विभागान ताब्यात घेतिल्ली आसा. झाडां सांबाळा बरोबर उपजिविकेचें साधन मेळ्ळ्यार लोकांक सैमाचो वालोर चड कळटलो. लोक आनीक झाडां लायतले. बायोडायव्हर्सिटी बोर्डाचो वांगडी सचीव दोतोर सरमोकादम सांगता. पाळये कोठंबी गोवा शिपयार्डाचे CSRान फळाचें प्रोसेसिंग युनिट घालां. थंय पणस, आंबे, करमलां, बिमलां असल्या फळांचे जिन्नस करतात. गोंयभर 10 युनिट घालपाचो प्लान. गोंयांत कितलीशींच बागायती फळां अशीच इबाडटा. उजार जायना जाल्ल्यान फाटीं फुडें ती झाडांय मारतात. ह्या फळांचें व्हॅल्यू एडिशन करून प्रोसेसिंग केलें जाल्यार लोकांक गांठीक 4 पयशे मेळटले आनी त्या झाडांची राखणूय जातली. होच विचार धरून गोवा बायोडायव्हर्सिटी बोर्डान गोवन ब्रँडा सकयल मल्टी प्रोडक्ट प्रोसेसिंग युनिट घालूंक सुरवात केल्या. मायनिंग बंदीत मायनिंग बेल्टांतल्या लोकांक आधार. लायवलीहूड अँड कन्जर्वेशन हो जर विशय आमी एकत्रीत हाडटलो, जेन्ना आमी सांगता बायोडायव्हर्सिटी कन्जर्वेशन करा, लोक विचारतात की म्हाका भितर कितें मेळटलें. So what we did is the farmers produce or horticultural produce which otherwise gets wasted, we are doing value addition using traditional recipe. So this was the first multi processing centre and under this brand Goan they are manufacturing various products. Goa शिपयार्डाच्या CSRान पाळये अशा बागायती फळांचे प्रोसेसिंग युनिट जाल्यार कुडचड्यार खोबरेलाचें युनिट सुरू जालां. प्रधानमंत्र्यानूय फाटीं जाल्ल्या व्हर्च्युअल संवादांत ह्या उपक्रमाची तोखणाय केल्या. मुख्यमंत्र्यान पाळी युनिटांत पासय मारली. हें केंद्र आमचें पयलें जें आसलें तें गोवा शिपयार्डाच्या मदतीन तांच्या फंडिंगांतल्यान CSR फंडिंगांतल्यान आमी हें सेंटर घातलें. आनी looking at the success of this centre they supported us to set up one more centre in the south. Now that centre is focused on cold pressed coconut oil, virgin coconut oil, coconut oil normal and mainly also masalas. पीएमा कडेन उलयलो तो एक्सपेक्टेशन सांगपाचो म्हणजे इतलें की आमकां हेंच नासलें की आमी आनी मोदी कडेन उलयतली म्हणून, पूण आयज आमी त्या मोदी कडेन उलयली आनी आमकां इतलें की बरें दिसता की घरान रावल्ली आयज खंय तरी आमी भायर सरली आनी आमी स्वताच्या पांयार उबी रावंक शकली. बाकीच्या मायनिंग वाठारांनी मायनिंग कंपन्यांक धरून खंय अशी आनीक युनिट येवपाची आसात. 5 केंद्रां डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्यान नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाच्या मायनिंग बेल्टान येवपाची आसा, जशें पिसुर्ले आसूं किंवा मयां आसतलें. तशेंच सावथ गोंयाकूय जशें रिवणां आसा थंय येवपाचें आसा, सांग्यार येवपाचें आसा. अशी करून सादारण 10 केंद्रां एडिशनल येतली. प्रुडंटा खातीर Shirish Kunkalekar. Ather 450X Gen 3 launch जाल्या. परवरी शोरुमांत ही ई बायक मेळटा. एका चार्जिंगाचेर 105 किलोमीटर रेंज. स्कुटरीची बॉडी ॲल्युमिनियमाची. गोंयचे रस्ते नजरे मुखार दवरूनच ही स्कुटर तयार केल्या म्हणून एथर परवरीचो करणजीव सिंग विजन सांगता. गोंयभर ह्या स्कुटरी खातीर चार्जिंग स्टेशनांचो प्लानूय ताणें उलोवन दाखयलो. It does 105 kilometers on a charge, on a single charge. That means you can cover north to south in one ride. But be assured, we have 10 fast chargers from Navelim in the south to Anjuna in the north. So whenever you want to stop and take a break, chai pina hai, we are always there somewhere on the highway for you to charge your vehicle. Also, we will be coming up in Mapsa, Vasco, Varna and also Mandrem. So we will be covering entire Goa, and so you can ride all across in an electric vehicle without any anxiety. The 450X third generation that has been launched is particularly stands out for multiple reasons, because A, it is a thoughtful engineered vehicle with performance safety in mind. You must have heard so many cases, etc. Not with Ather. This is the only vehicle which has an aluminium chassis, and this vehicle is built for Goan road conditions. Whether it is a slope, आपके पास 2 जन हो स्लोप में या शिवलिंग के खड्डे हो, ये गाड़ी performs in all directions. Summer का हीट हो या मानसून की बारिश हो या दिसंबर का सर्दी हो, ये गाड़ी स्टार्ट स्टॉप जब आप चाहोगे तब होएगी. It is a absolute performance. You can see on the road we have sold a lot, and you can ask your friends जिन्होंने चलाई है what is their talk. We have customers who bought 2, 3 and want to buy the 4th new generation also. So all of you all, I want you all to come. First take a test drive, and if you all cannot come, call us. We will give you all a test drive and you will understand the product on your own. If you want to know anything more, please go on atherenergy.com to understand all the details of the product. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. गर्दीच्या सुवातींनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.